घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की Psalm chapter 55 verse 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड. या सकाळीच्या वेळार ते देवा अर्घ दिता आसतना ते देवाक कंठ आसतना त्या सुम्याक स्तुती करता आसतना आज कितें वचे ह्या शुक्राच्या दिसा म्हज्या काळजांत म्हज्या मोतींत म्हज्या जिवितांत हांवें दवरला. ते वचे सुम्याचेर आमी सोडया सर्वेस्पराचेर सोडया. कित्याक आमकां जावं फुडें हो दीस मुखार सरोंक जायना, उठोवंक जायना. बोळनातल्या बरी आसात आमी. कितें एक झाडाय जावं फुडें कितें अस्कत काय भोगते आसा आमकां सुटसुटीत नात आमी. आज सगळे एकंत बेजाराय तुज्या देवाच्या हातांत दी. उतार म्हणटा की आमकां आपूर बायन आज किर्तनांत आमकां देवाचे उतार म्हणटा की आज तुझे ओझे सर्वेस्पराचे सोड. दाविदाचे किर्तनांत तुझे ओझे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. कित्याक आमचो देव आमकां सांबाळटलो देव जावन आसा. आमचो देव आमकां कश्टांत निवारतलो देव जावन आसा. आमचो देव आमकां अस्कत काय तो निवारतलो देव जावन आसा. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडलो देव जावन केदीस परतून देवाचे उतार म्हणटा की Psalm 56 verse 8 म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. म्हजे कश्ट हर एक दिसाचे म्हजे कश्ट तूं जाणाय. म्हजी दुखां तूं जाणाय. म्हजी अस्कत काय तूं जाणाय. म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडीत ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुमच्या मुखार दवरता. एकूच म्हाज्या जिवितांत अशे कश्ट आसले की हे कश्टाक तांचे समस्याच नासले आनी तांचो एक लँड आसलो. ते विकूंक जायते प्रयत्न करून आसले ती. तो लँड विकल्यार मात्र रीण तांचे फारी जाता. आनी असल्या समस्येच्या वेळार आनी कितली नोटीस बँकांतून येवनूच आसा आमी तुमचो
तुमचे घरदार आम्ही एलाम करतले हांव आनी वेगळेचे ते पयशे भरूंक जाय आनी कितले प्रयत्न करनासतना लँड विकच्या खातीर घराचो सगळो विंगड आनी एक सुवात विंगड आसली जावना हर एक दिसा तांणी दनपाराच्या वेळा आराधनांत दुकां कळोवन मागले ह्यो क्रिस्तांतले जेजू आमकां लजेक पडोवंक तूं दिनाका आमकां लजेक पडोवंक तूं दिनाका साम चॅप्टर 34 वर्स 5 म्हणटागी लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची ना सुम्या जर एलामाक आयिल्ले वयसल्यार आमी भायर पडटले हांव आमी घराच्या भायर आसता आमकां कोणाचोच आदार ना सगळे लोक आमकां हांसतली आमी केन्नेक वळख जातले हांव देवा आमकां निवार आमकां वाट दाखय आनी सो एंड सो दीस एलामाक म्हूण थारायलो आनी सो एंड सो एमावंट त्या बँकान तांकां दिवंक आसली एलामाच्या 6 दिसां पयलीं देवान तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां केली आनी येवन मनीस म्हणल्या बरें कितलो तो लँडाक येता जाग्यार येता तांकां कोण ना कोण आडपांय दिताली जाल्यार हो व्यक्ती तांच्या जाग्यार आयलो जायत्यो आसतना तो लँड तो जागो घेनाकात म्हणून हो व्यक्ती म्हणलो म्हाका होसो जागो जाय म्हाका होसो जागो जाय म्हज्या मोगाचें देवान मौन केल्यार देवान थारायल्यार देवान तुजे नदर लायली वय जाल्यार देव तुज्या पक्षाक आसा तूं केदींच दंडळचो नाय भियेवंचो नाय त्या खातीर साम 34:5 म्हणटागी लजीन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची ना ते कुटा म्हणा लागले ब्रदर लजेक पडोवंक आमच्या देवान आमकां दिवंक ना लजेक पडोवंक आमच्या देवान आमकां दिवंक ना कित्याक तो विस्वासी आनी विस्वासी जावन आसा आनी तेणें म्हणलें सेंटेन्स लजेक पडोवंक आमच्या देवान आमकां दिवंक ना साम 103 म्हणटागी सर्वेस पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया ह्या सकाळच्या वेळा तो एकलोच देव खंय खंय धांवनाकात एका देवाक आराधन करया एका निजा देवाक आमी स्तुती करया एका निजा देवाच्या हातांत आमची जिवीत आमी समर्पण दिवया ताणें एक स्टेटमेंट दिल्लें म्हाका भोव आवडलें ब्रदर 18 दीस आमी सकाळचे बी वचूंक जायना आमकां पयस आसा 18 दीस सुखान आसतना व्हेकल करगी या रिक्षा करगी आमी हर एका सकाळी मिसाक गेल्या कित्याक तुवें म्हणलें उडास आमकां जायतो आसा ह्यो क्रिस्तांतले जेजू आमच्या दोळ्यांतली दुकां पळयली आमचे कश्ट आनी निवारले आमच्या हर एक मागण्याक ताणें जबाब दिलो मात्र न्ही हे संकश्टांत ताणें आमकां निवारलो उतार पळया म्हज्या मोगाचेर म्हणटा की आमकां सर्वेस पर एकलो देव म्हणून वळखून घेया ताणें आमकां रचल्यात ताच्या अधीन आमी आसाव ताच्या अधीन आमी आसाव परतून म्हणटा की आमी ताची परजां ताच्या सरोवाची शेळयो आमी ताच्या अधीन आसाव हे सकाळचे खंत बेजारी तुमकां आसा गी निरासपण आसा गी तुमच्या भुरग्यां विशीं कठीण टेंशनान आसात गी आमी ताच्या अधीन आसाव तुजी भुरगीं ते देवाच्या अधीन आसा सरेंडर करया संपूर्ण आनी मागया ते सुम्या ह्या वेळा सकाळच्यो स्तुती करया वाकणया दिनवास या ताका आमी अर्घ दिवन आराधन कर म्हूण ह्या वेळार स्तुती हांव तुजी गायता सोम्या स्तुती तुजी गायता सोम्या तुझे नाव ते व्हरते जावन आसा स्तुती हांव तुजी गायता सोम्या सगळे म्हणे आमी सोम्या स्तुती करया सकाळच्या वेळार ताका आमी वंदया ताका आमी वाकणया ताका आमी आराधन कर म्हूण ह्या वेळार तुझे नाव ते व्हरते तुझे नाव ते व्हरते आनी व्हरते जावन आसा तुझे नाव ते व्हरते जावन आसा सगळीक हांव तुजी गायता सोम्या
होगळीक हांव तुजी गायता सोम्या सोम्या होगळीक तुजी गायता सोम्या तुझे नाव ते व्हरते तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा तुझे नाव ते व्हरते आणि व्हरते जावन आसा सोम्या तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा होगळीक हांव तुजी गायता सोम्या जाणेकले सांगता म्हणटा जेजू होगळसिया अर्घा दिव्या वाकाणी आणि दिनवासी म्हणया होगळीक तुजी गायता सोम्या तुझे नाव ते व्हरते तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा तुझे नाव ते व्हरते आणि व्हरते जावन आसा तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा अर्घा तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाकाणी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू हगळाप तुका जेजू हालेलुया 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 तुझ आमचो राय सोराय दर्या सोदरी तू एकलोच आमचो आसरो परवसो जीवदाता जाऊ तुका आम्ही अर्घा दिता सकाळच्या वेळा तुका आम्ही स्तुती करता सकाळच्या वेळा तुका आम्ही वाकाणटा सकाळच्या वेळा तुका आम्ही वंदिता सकाळच्या वेळा हगळाप तुका जेजू आराधना तुका जेजू स्तुती तुका जेजू तू राय सोराय काकुदार देव महिमेवन देव वर्तो देव तू एकलोच पदवेदार जावन आसा तू आरंभ आनी अंत जावन आसाय तू आल्फा आनी ओमेगा जावन आसाय तू जीवदाता जावन आसाय तू आमचो रस्तार जावन आसाय तू आमचो बसणार जावन आसाय तू जिविताची जर जावन आसाय जेजू अर्घा तुका जेजू हालेलुया हालेलुया या सकाळच्या वेळा हांगासले दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया हांव क्रिस्तिना फर्नांडीस हुबळेंतल्यान उलयतां हांव म्हजी घोवाची साक्ष दिवंक आसयता म्हजो घोव हुबळी एक कॉन्क्रीट कंपनींत मॅनेजर जावन आसलो ताका आतां 1 म्हयने फाटीं बेंगलोर ट्रान्सफर करता म्हण सांगलें आनी ताचे जाग्यार दुसरो एक मॅनेजर आयलो ते दळा हांवें 3 वरां मागण्यांत सक्रामेंत हाजर आसल्या जेजू लागीं मागलें आनी म्हणलें बापा तुजी कुशी आमची कुशी न्हय म्हण तुजे कुशे प्रमाणे जावं म्हण हांव मागतालें आनी थोडे दिसांनी म्हज्या घोवाच्या जाग्यार आयिल्लो मॅनेजर फाटीं गेलो आनी म्हज्या घोवाचे ट्रान्सफर कॅन्सल जाले इतले व्हड अजाप केल्या म्हजो जेजू काळजांत हांव अर्घां दिता हांव हे मागणें 1.5 वर्सां हांव सकाळीं राती दनपारां 3 फावटी हे मागणें युट्यूबार पळोवन आसा तशेंच ब्रदर प्रकाश तशेंच तुमच्या टिमाक आनी सर रेजकांक तुमची सुवार्थ सडसड रितीने हर एक लोकां पावून दी म्हण हांव सदांच जेजू लागीं लॉर्ड म्हजें नांव लिना हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या दुवेक म्हजी दुबेन काम करनासा ते पयलींच्या कंपनीन काम करतना ताका मस्त प्रॉब्लेम आले त्या कंपनींत सो म्हाका सांबाळ आनी समाधी नातली अचानक म्हणले बरी ताची कामय गेली एप्रिलाच्या 30 तारखेर सडनली काम येताना ते मस्त कंगाल जावन गेले जाल्यार देवाचेर भरवसो ताणें सांडून आसतना बरें करून 3 वरांच्या मागण्यान तशेंच सकाळींच्या मागण्या ताणें बरें करून भक्तीपणान मागूंक सुरू केलें काम गेल्ल्या 10 दिसांनी देवान बऱ्या कंपनी ताका काम फावो केलें आतां ते बरें आसा त्या खातीर ताच्या सांगाता हांव देवा काळजांत हांव अर्घ आनी होगळा भेटयतां थँक्यू जिजस थँक्यू लॉर्ड 5 बसोनी आमी जण एकले सकाळच्या वेळार उसान म्हणया वेळार साम चॅप्टर 9 वर्स 10 तुझे नाव वळखता ती तुझेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतले हांव दुसरे प्रास सांडून घालिनाय जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 50 पळय हांव तुजे सांगता आसा खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो साम चॅप्टर 37 वर्स 4 सरेस प्रतय तुजो संतोष सोद तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो प्रभू चॅप्टर 3 वर्स 6 सगळ्या ताच्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुझे मारोग नीट करतलो जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमायलां न्ही दृढ आनी थीर राव भियेनाका आनी धैर्य साडिनाका कित्याक सरेस्पो तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सुबे आसतलो परत 2 टेस्टिमनी आमी आवड आयकुया हांव मँगलोरतान उलयतां हांव म्हजी आनी म्हज्या दुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां म्हज्या दुवेचे स्टडीज आखे जावन येता आसतना ताणें एका IT कंपनीन इंटरव्यू दिल्ली जाल्यार मस्त टायम ताका ऑफर लेटर येवंक नासलें देखून हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून दिल्लें आमी सदां न्ही तें रिपीट करनासल्या
आनी नोव्हेंबरान म्हज्या दुवेक ऑफर लेटर आयले आनी आतां ते त्याच IT कंपनीन वावर करना आसा. तशेंच म्हज्या कामा विशीं मस्त प्रॉब्लम्स आसले. आतां म्हाका दुसऱ्या कडेन बरें काम मेळ्ळां. इतले व्हड आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां फाटयतां. तशेंच म्हज्या भावाच्या पुताचे काजार मस्त पाटी पोट नासले. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्ले. आतां ताचे काजार जावन तांणी बऱ्यान आसात. देखून हांव धन्या देवाक अर्गां पाटयतां. तशेंच आमकां मागूंक कुमक केल्ल्या ब्रदर प्रकाशा आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. हांव मिलाग्रिना फुर्तादो गोंयांतान उलयतां. हांव म्हज्या पुता मेल्बनाची गवायकी दिवंक आशेतां. म्हजो पूत जायतीं वर्सां नोकरी ना जावन बेकार आसलो. इंटरव्यू दितालो पूण इंटरव्यूआक ना पास जातालो. तेन्ना म्हज्या इश्टिणीन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान देवाचें उतर आमकां दिलें. तें देवा उतर म्हजो पूत आनी हांव सदांच बाबार्थान तें उच्चारतालीं. केदी व्हडली मिलाग जेजून म्हज्या पुताच्या जिवितांत केली. म्हज्या पुतान विजिटींग विजा काडून नोकरी सोदूंक दुबय गेलो आनी 3 म्हयन्यां भितर म्हज्या पुताक जाय तसलीच नोकरी फावो जाली. हें व्हडलें अजाप म्हज्या धन्या देवान केल्ल्या पासत काळजाचे खोलायेक थान आर्गां आनी दिनवास दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान ताचे सुबा आशिर्वाद घालूं म्हूण मागतां. या सकाळीच्या वेळार मोठ्ठो नियाळ आज आमी आयकुया म्हज्या मोगाच्यान. आयझाया चॅप्टर 44 वर्स 24. हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूंचो रचणार. हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूंचो रचणार. आतां असं म्हणलें हांवें साम चॅप्टर 100 वर्स 3. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसा. हांगा म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 40:4 20:4 एकडे वाचचे आमी. तुका तुज्या आवयच्या गर्भांत घडल्लो सर्वेस्पर तुजो सोडवंदार अशें म्हणटा. पळया, तुका तुज्या आवयच्या गर्भांत घडलेलो सर्वेस्पर तुजो सोडवंदार अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूंचो रचणार. हांवें एकल्यानच आकाश विस्तारलें, हांवें पृथ्वी आकारली. तेन्ना म्हजे सवे कोण आसलो. परतून पळय एकडे अपुर्बायेचें उतार. आज आमच्या काळजांत तें उतार जागोवन दवरया, आमच्या मोतीन आठोवया. अपुर्बायेचें उतार पळय. तुका तुज्या आवयच्या गर्भांत घडलेलो सर्वेस्पर तुजो सोडवंदार अशें म्हणटा. तुका तुज्या आवयच्या गर्भांत घडलेलो सर्वेस्पर. म्हज्या मोगाच्यान आज आमच्या आवयच्या गर्भांत आमकां घडला जाल्यार ताची मांडावळ आमच्या विशयांत विंगड आनी विंगड. हर एक वेळ आमी समजून घेवया की ते देव आमचो आसरो, तो आमचो आधार. कश्टा दुखाच्या वेळार, कश्ट आकंताच्या वेळार सदांच आमकां तो निवारता. कित्याक म्हळ्यार ताणेंच आमच्या आवयच्या गर्भांत आमकां घाला. म्हळ्यार ताची मांडावळ म्हज्या आनी तुज्या खातीर विंगड आनी विंगड. आमी चिंतल्या बरी देव न्हय म्हज्या मोगाच्यान. आमी चिंतता कित्याक हे म्हाका कश्ट आयला, कित्याक ही सलवणी, कित्याक म्हजी भुरगीं कश्टान आसात, कित्याक आमकां मुखार वचूंक वाट मेळना, कित्याक हे प्रॉब्लम्स म्हज्या जिवितांत. शांत राव, शांत राव. कित्याक तो देव म्हणून वळखून घेवंक शीक. एक्सोडस 14:14 म्हणटा की तो तुज्या खातीर झुजता, तूं शांत राव. आमी फुरफुरचे नाका. कित्याक आज आमच्या आवयच्या गर्भांत ताणें रचला जाल्यार, ह्या संवसारांत ताणें आमकां ह्या हाडला जाल्यार, धाडला जाल्यार ताची मांडावळ वेगळी आनी वेगळी जावन आसा, वेगळी. त्या खातीर परतून आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 12 एकडे परतून हांवें आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 12. हांवें पृथ्वी केली आनी तिचेर मनशा कुळाक रचले. म्हज्याच हातांनी आकाश विस्तारले आनी ताच्या सगळ्या
दळबराक हांवें आज्ञा दिला. वाचया कडेन बरं आमी आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 12. हांवें पृथ्वी केली आनी तिचेर मनशा कुळाक रचले. म्हज्याच हातांनी आकाश विस्तारले आनी ताच्या सगळ्या दळबराक हांवें आज्ञा दिली. दळबराक हांवें आज्ञा दिला. आज्ञा दिला. आज्ञा दिला. तुका कितें जाय तुका कितें नाका तुवें खंय वचचें तूं कितें फावो जायचें हें सगळें म्हाका कळीत आसा. हांवें सगळ्या दळबराक आज्ञा दिला. आज्ञा दिला. म्हज्या मोगाचेर परतून या आमी आयझाया चॅप्टर 44 वर्स 2 पळया कडेन. आयझाया चॅप्टर 44 वर्स 2. सर्वेस्परान तुका रचला. सर्वेस्परान तुका रचला. तुका म्हाका त्या देवान रचला. तुज्या भुरग्याक सर्वेस्परान रचला. आज म्हज्या थोड्या विशयान आमी कठीण आसा. जावं फ्रो पिडा विस्तारता आसा जावं फ्रो कश्ट जिवितान आयला सारके दुखा गळोन आमी आसा. हर एक दीस आमचो निरासपणाचो वेते आसा. जावं फ्रो भुरगीं पिड्यान आसात, जावं फ्रो घोव पिड्यान आसा, जावं फ्रो बायल पिड्यान आसा, जावं फ्रो पयशांचे अभाव आसा, जावं फ्रो काम ना, निरासपण एक दीस बरो आसता आनी दीस बरो ना, एक दीस समाधानान एक दीस काण इल्ले स्वास सोडटाना आनी दीस आनी कठीण असो आयला. जावं फ्रो म्हज्या मोगाचेर म्हाका लास्ट विकान एका कुटुंबान म्हाका सांगलें की ब्रदर ही कुटुंबांत हांव एका समस्येंत हांव इल्ले बच्चा भिजून एक लांब स्वास करतना अनेक समस्या म्हज्या जिवितांत आयल्यो. तातूंत कशें म्हणी देवा निवान चुकोवन इल्लेशे हांव सुसेग घेता आसतना अनेक समस्या आयल्यो. म्हज्या मोगाचेर समस्येवर आमी दिश्ट घालचोची नाका. समस्या परिहार करतले ते देवाचेर विस्वास दवरया. समस्या सोडयतले आनी सुटका लाभयतले सोडवंदराचेर पातयेणी दवरया. समस्या पातयेले वय जाल्यार समस्येंत आमी सांपडटा आनी निराश जाता आनी डिप्रेशन वता आनी कश्टाक वळख जाता. समस्येंत निवारतलो एकलो जावन आसा. त्या खातीर साम 100:3 म्हणटा की सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. कित्याक हे समस्येंत ताणें मात्र आमकां परिहार करूंक साध्य आसा. तो मात्र आमकां सुटका लाभूंक साध्य आसा. ताणें मात्र आमकां नवें जिवीत दिवंक साध्य आसा. आज म्हणटा की परतून ताणें आमकां रचल्यात ताच्या अधीन आमी आसा. ताणेंच आमकां रचता जाल्यार तो तुका हमेशा दुखान पडोवंक दिवचो ना. हमेशा कश्टान पडोवंक दिवचो ना. पडोवंक दिल्यार व्हडना आमी ताच्या हातान आसा. त्या श्रद्धाक मेशेक अबेदनेगो म्हणटा डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 21, 22, 23, 24 म्हणटा की पळया रायाम आमच्या देवान आमकां उज्यान तांव निवारूंक जाता जाल्यार निवारूं दी, ना जाल्यार व्हडना आमी उज्यान लासूंक तयार आसा. कित्याक आमी आमच्या देवा सांगाता आसा. आमचो देव बळवंत जावन आसा. आमी ताच्या हातांत आसा. आज श्रद्धाक मेशेक अबेदनेगो म्हणल्या बरी आमी म्हणूंक जाय आमी आमच्या देवाच्या हातान आसा. आमी आमच्या देवाच्या हातान आसा. कश्ट येवं दी, दूख येवं दी, इरार येवं दी, बेजार येवं दी, अस्कतकाय येवं दी, अडकळ येवं दी, दंडळ चतस्ती खरण येवं दी. जायते बरें दंडळ टाव म्हज्या मोगाचेर एक वजा वयर वजे कश्टा वयर कश्ट वयल्या वयर आयल्या वेळार खंय वेचें म्हूण कळीत ना. कोणा लागीं विचारचें, कोणा लागीं सलाह घेवचें, खंय धांवचें कंगाल जाता. भिया नाका. ते जेजूचेर पूर्ण विस्वास दवरा. खंडीत जावन ताची बसवणी तो पूर्ण करतालोच. तो आमकां सोडचोय ना, तो आमकां सांडचोय ना. साम 94:14 म्हणटा की तो तुमकां सोडचोच ना आनी तो तुमकां सांडचो ना. तो सांडचोच ना. सगळें तुमची गरजो तुमची मांडवळ ह्या शुक्राच्या दिसा त्या सुमेच्या हातान समर्पीत कर माग्या. एक घडी आमचे दोळे धांपया. हात आमचो उक्तो दवरया. मोगाळ जेजू जायते पोटी कश्टावर कश्ट म्हणजे जिवितांत जायते येयल्या वेळार हांव दंडळ्ळा जेजू. खंय सलाह विचार वचून वाट चुकला जेजू. आज तूं एकलोच म्हजो धनी सडवंदर जीव दातार म्हणून हांव वळखून घेता आनी मानून घेता. तुज्या हातान म्हजें जिवीत हांव समर्पिता जेजू. तुका जाय त्या प्रमाणे म्हाका चलोन व्हर आनी म्हाका कर जेजू. जेजू आज म्हजी गरजो तुज्या मुखार उबारता. आयसीयूंत आसल्यार वेंटिलेटर आसल्यार मरणाच्या तोंडीर आसतना लास्ट स्टेजीर आसल्यार किडनी डायलिसीस जावं फ्रो आज ऑपरेशन कोणाचें आसा एक्सिडेंटा द्वारे आज हॉस्पिटलां वळवून आसात तुमी. आज डॉक्टर खंयचें ऑपरेशन करीचें म्हणल्यार जावं फ्रो सुम्या तुज्या हातांत सरेंडर करता जेजू.
आज कोणी सलवणी अनुभव कनियतला जांफरो पैणारी जावन असं जांफरो कामाच्या समस्येतून इंटरव्ह्यू पहिल्या पट व्यत्यय असं जांफरो जेजू राखून वर जेजू कष्ट त्याला हर एकला तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या हातान समर्पण दिता तुझ्या भोव भाग्यवंत तांणी अमोलीक रक्त नितळ कर सगळ्या संकटांतून सगळ्या वाईटांतून आमकां निवार सोमे तुझी दैवीक सगत आमचे देव जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर आयज शुक्राचो दीस वाईटांतून आमकां निवार पातक्या संकटांतून पातक्याच्या सगळ्या बंदकणींत आमकां निवार तुझ्या भोव पवित्र अमोलीक रक्तान आयचो दीस आमचो नितळ कर म्हाका म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या कुटुंबाच्या सरसंद्या म्हज्या आवय बापायक म्हज्या मांव मायक तशेंच भाव भयण्यांक तुझ्या अमोल रक्तान नितळ कर वायटांतून आमकां निवार जेजू अभिषेक आशिर्वादीत कर अवघडांतून अनाहुतांतून केस्तेतून कर्गांतून आयचो दीस आमकां निवार राखून व्हर सांबाळ व्हर तुज्या कृपेन आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें ह्या आयताराक आमचे 3 ते 4 किर्तनाच्या विशयांत आमी नियाळ करतले ते ह्या आयतारा मुक्त जाता सोमारातून अनेक मांडावळ जावन आसा 30 आनी 3 नावार्थीक व्यक्ती देवाच्या वाटेन चलले तांच्या विशयांत याजक भो आपुरबाय नियाळ कर दैवीक कौसतेस आनी विशेष तिच्या मागणे आसतली सुकय नासतना ह्या 30 आनी 3 दीस नावार्थीक व्यक्ती विशयांत नियाळ करता जावं अब्राहम इसाक जाकोब हांचे विंगड विशयांत चरित्र आयकून आमचो भावार्थ आमी घट करया भावार्थान दंडळ नासतना आमी थीर रावया खंडीत जावन तो जेजू आमकां वर्त्या सक्तेन वर्त्या कृपेन वर्त्या पदवेन भरतलो त्या देवाक आमी अर्घ दिव्या नव्या मांडावळा खातीर आनी विंगड याजक ह्या सुवातेर शिकवण दितले आनी तुमच्या खातीर मागतले आनी विशेष मांडावळ जावन आसा आमी 3 म्हयने हप्त्याक 1 दीस तुमी उपास ठरयला जायत्या लोकांनी नांवां दिला तुमचो वॉट्सअप ग्रूप आमी क्रिएट करतले आनी मागया सगळ्या कश्टतल्या खातीर दुकान आसल्या खातीर इराऱ्यान सांपडल्या खातीर आनी कोणा नांवां दिवंक आसा जॉयन जावंक आसा जॉयन जाया आनी जण एकल्या ह्या संवसारा खातीर मागया सुमेची वर्ती सकल तांचेर मात्र न्ही देव पयले आमचे ताची काको देंवयतलो सगळ्या समस्यांतून तो आमकां निवारतलो येया आनी भाग्य ह्या उपास मागण्याच्या ह्या ग्रुपान हप्त्याक 1 फावटी मोठो उपास कोणा तांगता जाल्यार मात्र तांगानांतल्यांक न्ही मोठो जावन सकाळी ब्रेकफास्ट सोडयत दनपारां एक जेवण सोडयत ना कोणा सकाळी तो 4 वंश जॉयन जावंक जाल्यार हप्त्याक तुमचें नांव 9702957091 दाखल करा आनी खंडीत जावन खंयचो दीस म्हणून आमी तुमचे निरंतरी मागता आमी सगळीं हेरां खातीर मागया परतच्या टेस्टिमनी आयकुया आमेन म्हजें नांव क्लिंटन हांव दुबयतावन हांव म्हजी पाप्पाची टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां म्हज्या पाप्पाक निमोनिया जाल्लें आमी पाप्पाक एडमीट केल्लें आनी उपरांत आमी ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां जेरमाया 17:14 जेरमाया 33:6 वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी सदांच रिपीट करूंक सांगलें आमी ते वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासलें हांव तशें आसतना पाप्पाक सर्जरी जायनासतना तो बऱ्या तरान डिस्चार्ज जावन घरा येवन पावलो ह्या पासत हांव धन्या देवाक अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा तांणी करचे ह्या बऱ्या कामांत तांकां केदाळे जायते मेळचे पासत हांव जेजू लागीं मागतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थँक यू जीजस लव यू जीजस आमेन प्रेज द लॉर्ड पयले हांव धन्य देवाक अर्गां दितां हांव शानोल 4th स्टँडर्ड बैंदूरतावन हांव म्हजी मायची साक्ष दिवंक आशेतां फाटल्या दिसान म्हजें मायक मातसो हुशार नासले हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेले डॉक्टरान तिका ऑक्सिजन लेवल उणें आसा एडमीट करीत म्हणलें आमी ते दळा ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें ताणें आमकां साम 6:8 वर्ड ऑफ गॉड दिले आमी मायक घरा आपोवन हाण ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले आतां ती हुशार आसा म्हजे दुसरे साक्ष मायक खोंकली सुरू जाले कितले वखत केल्यारी रावूं ना ते दला आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले आमी ते रिपीट करते आसल्या आतां ती बरी आसा आमचे संग मागण्यात भाग घेता देवान केल्ल्या ह्या उपकारा आमी सद धन्यदेवा अर्घ दिता तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा अर्घ तुका सुम्या जेजू होगलाक तुका सुम्या जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
हांव मंगलोता उलयतां आनी म्हजी 3 साक्षी दिवंक हांव कशी व्हरतां. पयलें म्हाका एक बरें काम जाय आसलें. म्हज्या फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन दिलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड म्हाका दिलें. हांव तें सदां रिपीट करनासलें आनी म्हाका विदीन 2 वीक्स बरें काम मेळ्ळें. दुसरी साक जावन आसा म्हज्या प्रेझेंट कंपनींतावन म्हाका विगीन्स रिलिवींग जाय आसलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन दिलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी म्हाका विगीन्स रिलिवींग मेळ्ळें. तिसरी साक जावन आसा म्हाका चिकन पॉक्स इन्फेक्शन जाल्लें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हाका स्पिडी रिकवरी खातीर हांवें मागोवंक सांगलें आनी हांव विकींग क्युअर जाली. येदे व्हडले अजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतां उपकारतां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. हांव ग्रेसी म्हज्या आवयची साक्ष दिता. म्हज्या मांयक कठीण पोट दूख आशिल्लें. स्कॅनिंग, एक्सरे, ब्लड टेस्ट सकट काडल्यार कालें म्हूण कळोन येतलें. सकट दोतोरांनी ऑपरेशन करचें म्हळें. लास्ट देवा कडेन आमी मागलें. दुसऱ्या दिसांनी एका दोतोराक रिपोर्ट व्हरून दाखोवंक गेलें हांव. त्या दोतोरान रिपोर्ट व्हरून म्हळें तिका ऑपरेशन करचें नाका आनी तिका गुळयो दिल्यो. त्या वखदान तिका संपूर्ण गूण केलें. तशेंच हांव बाथरुमांत निसरून पडली. आवाज जाल्ल्या कान फ्रॅक्चर जायचे आसले. जाल्यार आमी मागणी निरंतर पडोवच्यांत आनी मागणी आमी सदां रिपीट करच्यांत आमकां देवान म्हाका संपूर्ण राखलें आनी सांबाळलें. देवाक महिमा आनी आराधन. तशें म्हाका पायल्साचे सिम्पटम आसले आनी हांवें देवा कडेन मागलें आनी म्हाका त्या पिडेंत हांव संपूर्ण गूण केलें आनी म्हाका इतलें सर बरेंपण केल्या देवाक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर आनी ताच्या टिमाकी हांव भरपूर आशिर्वादां मागतां. प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस, एंड अडोर यू जिजस.